हांव आतां ल्हान आसतना हांव एक्टर जावन आहलो, स्टेट लेवलार प्रायज काडला. त्याच्या उपरांत व्हॉलीबॉल प्लेयर जावन आहलो, युनिवर्सिटीचो वायस कॅप्टन जावन खेळला. गोड्यार पाद्र्याब येवन मीस बेटोवन पटी वेताले. तशें जाल्ल्यान गोड्यार आयिल्ल्यान त्या जाग्याक कुद्रेपाडी म्हणलें नांव पडलें. बेळाची मूळ पिरगज कुद्रेपाडी जाल्यार आतां ती बेळा जावन बल्लावन जाल्या. आतांची पिळगी तयार ना. 5 घंटे 6 घंटे जाय पडटा, 3 घंटेचो ड्रामा जाय जाल्यार. आतां सुला भायर तुळू ड्रामा म्हणटात. तुळू ड्रामा ते रेडीमेड आमकां इल्ले पयशे दिल्यार ते बरें मनोरंजनय दितात, सुलभ आमकां ड्रामाय जाता. एका काळार आमी पळयतना 2 सायकलां मात्र आशिल्लीं. 2000 म्हणसर हांगा गेटच नासले आमच्या पिरगजेक. आज वाहनांतली घरां आयनात आमच्या सगळ्या पिरगजेक. चडावत घरांनी 2-3 आसात. श्रीलंकेचे त्यांचे स्टेट जर्नलिस्ट हांगा आयिल्ले त्या वेळार बारीक आजाप पावले. आजापांचे सुरंग मार्ग करून दिल्ले. पण तो जेजूची समाधी आसा हांगा मिसाक बेळा येता जाल्यार आदले दिसच हांगा येवन रावून सकाळी मीस जावन मागीर दनपरा उपरांत सलोन वयतालो. मार्गदर्शन दिवंक आमच्या वडिलांक चड कळीत नासलें. टुरिजम डिपार्टमेंटान आमच्या ह्या पिरगजेक एक 1 करोडाचे प्रोजेक्ट पास केल्ले. मुडिप्यो ओंदेल बिकरनकट्टे तांतू एक बेळाय. आजापांची माजेवना पडल्यार थंय काले खाणी गेल्यार कांय मागल्यार आराधना केल्यार तर जातीन आशिल्ल्यान हें पुणशेत जावन मंगळूर दिसाचेर विसरो काडल्या पैकी एकलो जावन आसा आमच्या थंय जोनी मास्तर सांगतालो. हाच्या फाटल्यान मस्त काम केलां. हांगा मागण्या करतात, आराधना करतात आनी तांचे कितेंय तांकां मागिल्लें हांगा मेळटा म्हणलो खंडीत भरवंसो आसा. घरच्यांनी या जाल्यार ताच्या शेजाऱ्यांनी या कुटुंबादारांनी सपोर्ट करना जाल्यार तांचे थंय आशिल्ले ते प्रतिभा फिल्डाक वतात. आमच्या मालगड्यांनी स्थापन केल्ली एक दुकी सायबिनीची आजापांची इमाज आशिल्ली. थंय जावन कार्नाटच्या वेळार कितलेय लोक हांगाचे वचोन कितले मागल्यार हे हालोवंक जावना. मोगाचिनो तुमकां सुमेस्तांक हांव स्वागत मागता. हांव तुमची मोगाची निमा डिसिल्वा. कासरगोडांत कितें व्हडले इतिहास आसा. आयच्या दिसा आमी पयन करतल्या दुखी मायक समर्पण केल्ल्या बेला पिरगजेक. ह्या पवित्र जाग्याचो गूढ इतिहास आमी समजून घेवया. आनी आमचे मोदेगात हजर आसात एडवोकेट थॉमस डिसोजा. वेलकम सर. वेलकम. कशे आसा तुमी? बरो आसा. ओके. बेळा पिरगजेंत कितले इतिहास आसा आनी वा चरित्र आसा ते आमकां वांटून घेवयात गी. येस, तुमकां सर्वांक प्रणाम. बेळा पिरगजेचे मूळ उल्लाल पानीर मेर्सिमायाच्या पिरगजेंतावन उदेन येता. टिपू सुलतानाच्या बंदारे उपरांत आमचो क्रिस्तांव लोक नेत्रावती न्हंयच्या दोनूय कुशीक शिंपडून आशिल्लो आनी वेळा काळात तेकीद प्राकृतीक कारणांक लागून थंय तेनकासलो लोक कसरोड वराडच्या विविध जाग्यांनी आपणे कृषी आनी तशेंच दुसऱ्या तांच्या कामा खातीर आयिल्लो. त्या वेळार हांगाच्या लोकांक तांच्या धार्मीक कार्या खातीर उल्लालच्या मेर्सी मायाच्या पिरगजेक हुंदून रावचें पडटालें. आनी तशें आसता 1880 इसवेंत तवळच्या मायपाडीचो रामंतरसू हाचे कडेन विचारन तांकां एक ल्हान गोड बांदूंक जागो दिलो. तो जागो जावन आसा आतांच्या पाटला ग्रामाच्या उत्तराक आशिल्लो. थंय त्या वेळार गोड्यार पाद्र्याब येवन मीस बेटोवन पटी वेताले. तशें जाल्ल्यान गोड्यार आयिल्ल्यान त्या जाग्याक कुद्रेपाडी म्हणलें नांव पडलें. तो थंय आज जाल्यार आमकां थंय पावोवंक कितलो खर्च जाता म्हळ्यार एका कोणशाक आशिल्लो जागो फामा वाट नासलो जागो जाल्ल्यान तवळच्या विगारांनी सोदून काडून मागीर बेळा म्हणले गडे 1880 12 वर्सां थंय तांणी तांची सेवा दिल्यार ताच्या उपरांत 1892 इसवेंत आतां आशिल्ल्या ह्या उबार सुवात्यार बेळा म्हणले गडे पिरगज स्थापन केली. तशें जाल्ल्यान बेळाची मूळ पिरगज कुद्रेपाडी जाल्यार आतां ती बेळा जावन बल्लावन जाल्या. आनी तवळ लोक वाळ उतरोवन तशेंच मारोगांतलो रान वाटेन चलोवन येतालो जाल्ल्यान तांकां थंय उल्लाल पावोवंक बारीक कश्ट जाताले. बेळा आयिल्ल्या उपरांत सदांच आमचे लोक आतां जाल्यार शिंपडून आशिल्लो कय्यार, मणियंपारे, कुंबळा, नारंपाडी, कोल्लंगाना अशे 5 पिरगजेचे लोक हांगा येवन
धार्मीक कार्यांत भाग घेताले. ताचे उपरांत हर एका वर्सा गेल्ल्या बरीच वेळा केलाक सरी जावन दुसरो फिरगो स्थापन जालो. आनी ह्या वेळा फिरगेचे अनेक विशेशता कितें म्हळ्यार थंय तोळसो आमच्या मालगड्यांनी स्थापन केल्ली एक दुकी साहिबिनीची आजपांची इमाज आशिल्ली. ती इमाज 1892 इस्वेंत थंय तावन कार्नाटच्या वेळार कितलेय लोक हांगाचे वचोन कितले मागल्यारी ती हालोवंक जावना. मागीर लास्टाक आमच्या पुरोजांनी वचोन ताणें सांगलें तुज्या माये तुका आतां आशिल्ल्या जागी बरो एक जागो आमी सोदून दवरला, थंय तुका स्थापन करता हांव, थंय तुका आराधना करता हांव, मान करता हांव सांगले उपरांत सगळ्या पुरुशां मार लोक थंय तावन हांगा ह्या बेळा पिरगेच्याक आयलो. आनी तशेंच बेळा पिरगेच्यान आजय ती इमाजेची आजापांची इमाज आसा. आनी हर एका वर्सा फेस्ताक जावन दी दुसऱ्या हर एका दिसाय हांगा लोक हरी नेता. आनी तो केवल आमचो क्रिस्तांव लोक मात्र न्ही, हिंदू मुस्लीम आनी हेर सर जातीचे लोक येता हांगा मागण्या करतात, आराधना करतात आनी तांचे कितेंय तांकां मागिल्लें हांगा मेळटा म्हणलो खंडीत भरवसो आसा. अँड हांगा खाल एक हिस्टॉरिकल प्लेस म्हूण नांव आयलें, लायक हांगा एक केव आसा, हांगा खाल एक विजीट करतात लोक सुमार शतमाना पयलेंत आमचे फिरगज 880 इस्वेंत स्थापन जावन शतमानोत्सव 1980 इस्वेंत हांगास बारी गौज्जन आनी बारी संभ्रमान एका वर्सा संभ्रम आचरण केला. मागीर ताच्या उपरांत हांगा ह्या जाग्याक एक सौहार्द आसलो एक जागो म्हणून शेकड्यांनी दितला. हांगा गालोटो जायना, हे तशेंच तांकां कितेंय मागल्यार मेळटा. आनी सर लोक हांगा एकामेका एकवटान आनी मोगान येतात म्हणल्यार एक पत्तेणीन हांगा लोक दराळ येता. आनी एक तितलें मात्र न्ही, हांगा बेळाच्या ह्या इमाजेक बेळा अमनोरू म्हणून भक्तीन लोक आपयता. आनी हांगा त्या वेळार तांकां कितेंय जाय जाल्यार पयलींच्या काळार आमच्या लोकांक बारी दुबळीकाय आशिल्ली, तांकां पयशे या दुसरें कितेंय दान दिवंक तांक नासल्या वेळार त्या वेळार सारोण म्हळ्यार तुमकां उत्तर समुद्राचो जाडू मारचें सारोण आसा ती आंगवण म्हणून दिताली. तशें जाल्ल्यान पयलीं तावन तांकां इतिहास प्रसिद्ध शोकमातेगे हरकेय पोरकेय हरके म्हणून सांगताले. सारोण दिवल्यार तांचे काल तांणी चिंतलें तें नीज जाता, नाजाल्यार तांकां उपकार मेळटा म्हणल्यार एक भरोसो आसलो. तशें जाल्ल्यान हांगा त्या वेळारच शोकमातेगे पोरके हरके दिल्यार तांची सुकोन गेल्ली गोरवां नाजाल्यार भायर पड्ड लोकांची वोस तांकां फाटी मेळटली म्हणल्यार एक भरवसो त्या वेळारय आसा, आजय आमच्या लोकांक आसा. दुसरें गुहेच्या विशयांत तुमी विचारल्या की मोठ्यान सांबाळ दिता जाल्यार पयलीं तावन तांकां गुहे आशिल्ली, हांगा उदकाची व्हाळ आशिल्ली म्हणून आमी सांगताले आयकलां. आतां ताच्या काळक्रमेन साबार कारणांक लागून एकत सरीसृपां जावन दी नाजाल्यार दुसऱ्या खंयच्याय कारणाक लागून ती बंद पडिल्ली. 2007 इस्वेंत आतां वर्काड येसो मनादीक बजिलवाज पदराबान हांगा आयिल्ल्या उपरांत गुहे दुरस्ती केली आनी हांगा लोकांक पळोवंक एक आजापांचे सुरंग मार्ग करून दिल्लो. तातूंत हाचे जेजूची समाधी आसा, तशेंच पुनरुत्थान म्हळ्यार ताचे पुनर्जीवनपणाचे चापेली आसा. तशें जाल्यार हांगा हर एक फावटी साऊथ इंडियाचो सडावत लोक कासरोड एखाद्या वेळा तांकां एक टूर या प्रवास निश्चय करता जाल्यार हांगा बेळा एक यात्रेक पैन करून मुखार वतात. जावन दी हांगा आतां हिंदूचो लोक येता जाल्यार बेळा येतात, ताचे उपरांत अनंतपुरा देवळाक वतात, ताचे उपरांत बेक्कला कोट्या वतात. तशें जाल्ल्यान हांगा एक अति मोगाळ आनी चड जाणांक यात्रेक पैन करचो जागो. आयिल्ल्या आदल्या हप्त्यांत हांगा श्रीलंकेचे तांचे स्टेट जर्नलिस्ट हांगा आयिल्ले, त्या वेळार तांकां सगळ्यांची चरित्रां आनी तशेंच ह्या गुहे तांणी दाखयली तेन्ना बारी अजाप पावले. आतांच्या काळार आमकां पळोवंक मेळटा सर, बट तुमी आसतना तुमचे यूथ तुमची पयन कशें आसलें तें आमकां एक सांगून सोडा. आमच्या काळार 50 वर्सांच्या पयलें म्हज्या यूथ काळार जाल्यार त्या वेळार तांची बरी बसां नासली. बसां आसली 3 या 4, 2 शंकरपटला बस, एक CPC आनी एक KBT, 4 बसां मात्र ह्या मार्गार जावन आसली. थोडं आमकां
आमच्या सडावत लोक दुबळो जाल्ल्यान बस्सर पैन करचे इतले तांक नातिल्ली आमकां एक स्टुडंट तिकेट 10 पैसे ते 10 पैसे आमकां मेळोंक नासल्या त्या टायमार आमचे तरणाटपणार सडावत आमचे शिकप जावं दी नाजाल्यार दुसऱ्या खंयच्याय कामाक आमी चलोवनूच करनासले तशेंच आमी सुमार ह्या शतमानोत्सव टायमार हांगा 3 दीस ड्रामा फेस्टिवल चलयला आनी राती आमी हांगा राती येवन ड्रामा प्रॅक्टीस केला तशेंच 3 दीस हांगा वॉलीबॉल क्रिकेट आनी कबड्डी टुर्नामेंट जाल्यात त्या वेळार सगळे लोक येतालो चलोवन येतालो आनी तांचे तांचे कार्यक्रम आसाय ते दिवन वतालो आनी त्या वेळार करंट 20 जीवनातले 20 जीव आयिल्लो 1992 इसवे उपरांत त्या वेळार आमकां कितेंय गरज आसल्यार दिव्याची गरज आसल्यार पेट्रोमॅक्स पेटोवन त्या उजवाडाच्या वयर आमचे सर कार्यक्रमां निर्भर जावन आसताली. ओके सो ते जाल्यार तुमकां सपोर्ट करूंक कोण जाय आसली बिकॉज ओल्डन डेज कर्स्ट आसले तुमकां एक खाली कार्यक्रम करूंक बट कशें तुमकां तें मन जालें लायक यूथ टायमार आमच्या टायमार आमचे वडील सडावत देवविरांतचे वेळा पिरकेच्यान खंयचे एक कार्यक्रम करता जाल्यार ते आमकां कितें जालें आड रावनातले तांकां जावचे तितले प्रोत्साहाची 2 दुसरे काही तांचे कडेन दिवंक ना जाल्यार 2 बरीं उतरां उलोवन आमकां तुमी वचा तुमी दुखी मायाची सेवा करूंक येता जाल्यार तुमकां काय जाल्यार कितेंय उणें बंद पडचें ना सांगून आमची पाड तपरून प्रोत्साह दिताले तशें जाल्यार आमकां त्या वेळार मस्त कार्यक्रम करूंक जाल्यात आनी त्या वेळाचो लोकय आजय त्या पयलेंचे हांगा काल्या सकट कार्यक्रम चल्ल्यात गी आनी तो लोक कशें आसलो तशें चिंतून आहलो आनी ताच्याकय पयलीं हांवें सांगतालें आयकलां आमच्या ह्या शेजारी आत्तां हांवें सांगलां कय्यार उक्कीनाडका तशेंच नारंपाडी आनी कोल्लागाना दिसलो लोक हांगा मिसाक वेळा येता जाल्यार आदले दिसूच हांगा येवन रावोन कोणाच्याय घरा रावोन सकाळीं तेंच्याय घरचे कापी या नाजाल्यार कितेंय इडली तशें घालें जाल्यार कान घेवन सकाळीं मीस जावन मागीर दनपरा उपरांत चलोन वयतालो आनी वेताल्या वाटेर कोणाचें जाल्यार हिंदूंचें जावं दी क्रिस्तांव जावं दी कोणाचें घर आसल्या कडेन तें तांणी दिल्ली पेज या नीस कितें खावन या जेवन ताच्या उपरांत तांचे पयलीं मुंदारसून संजय जाताना लोक तांच्या घरा भोंवतालो म्हणलें हांवें म्हज्या पुर्वज जावन म्हज्या वडिलां जावन सांगतालें आयकलां हांवें. तुमचे बाळपणांत तुमचे फेवरेट मुवमेंट खाले ह्या फिरगजीक संबंध जाल्लो आमचे बाळपणांत फेवरेट मुवमेंट सांगल्यार आमी धार्मीक कार्यांत आमी हर एक कामांती भाग घेतले जाल्यार त्या वेळार तांचे पयलीं कोयराक तशेंच दुसरे सावंड सिस्टम नातिल्ल्यान तशें चड आसक नासतना आमी सोद म्हणलो ड्रामा आमी करून दाखोवन हाडले बरें मनोरंजनकारी आमी त्या वेळारच हांवें भौशा हांगा घाटा वयलो नवरो नाजाल्यार सर्गा वयली सैरीक तसले सुमार ड्रामा आमी हांगा एक्ट करून दाखयल्यात ते लोकांक भारी पसंद जाल्यात कोंकणी मात न्ही तुळू ड्रामे आमी मस्त केल्यात ताका लोक दराळ येतालो आनी त्या वेळार हेंचे आतां आनी त्या वेळाक मस्त तापावत आसलो त्या वेळार मनोरंजन इतलें नासलें तुळू आमी आमच्याच लोकांनी करच्या त्या ड्रामान जावं दी मनोरंजन कार्यान जावं दी बऱ्यान भाग घेताले आनी आमकां प्रोत्साह दिताले आनी सांबाळून व्हरताले पूण आज तशें न्ही आज आतां मस्त मिडिया वाडल्यात हर एक कडेन मिडियाचो प्रभाव आसा कोणाकी पयसो वचून येताली गरज ना आनी आतांच्या भुरग्यांक जाल्यार पयल्यांच्या की कितलेय चड अनुकूल आसा सौकर्य आसा आनी तशेंच तरबेती मेळटा तशें आमच्या काळार आमकां एक लिडरशीप ट्रेनींग म्हणून कोणी दिवंक भारी उणें आसलें कोण लिडर जाता की तांणी सेल्फ लिडरशीप तांणी वाडोवन येयजालें कित्याक सांगल्यार आमकां दुसऱ्या सकट ती हे जालें निर्देशन जावन दी मार्गदर्शन दिवंक आमच्या वडिलांक चड कळीत नासलें जाल्यार आमी त्या वेळार हांगा मस्त कार्यक्रमां केल्यात आनी ते आजय त्या वेळार आसलो लोक उडासांत दवरून आमचे कडेन थोडे फावटी तांचे पोरणी आवकाची पानां परतितना तो उडास करता आनी आमचे कडेन आमकां केदालाय बरें मागतात. आदल्या काळार तुमकां मोस्ट कस्ट आसले एक पार्टिसिपेट करूंक जावं दी लिडरशीप क्वॉलिटी घेवचे खातीर बट आतां तुमकां खाले चेंजीस दिसता फॉर एग्जाम्पल आतांचे यूथ कशे आसात एक्टीव आसात गी वा तांकां परतून लायक प्रोत्साह दिवचे गी आमच्या काळार आनी आतांच्या काळार असले युथांक मस्त फरक आसा. ओके आज तांकां सगळ्यांनी ल्हान आसतना तो बरें शिकप मेळटा तांचे आवय बापूय बरें शिकले तशें जाल्यार तांकां तांचे सेल्फ डेवलपमेंट नाजाल्यार इंडिविज्युअल डेवलपमेंट करूंक मस्त अवकाश आसात ते बऱ्याक करतात. आमच्या काळार तसलें
तसले एक प्रक्रिया नातल्ली. तशें जाल्यार आतांची यूथ मस्त हुशार आसात आनी सगळ्यांक ती बऱ्यान भाग घेतात. आनी आतां सांगता जाल्यार आतां हांगा आमच्या यूथ एक्टिविटीज सगळे आमच्या पिरगेजेर जावं दी नाजाल्यार गांवांत जावं दी सगळ्यांनी तांकां मेळटा. आनी यूथ आमचे आनी मुखार गेल्यार नॅक्स्ट आमच्या समाजान जाल्यार ते एक बरो प्रकाश दिवो जावन परजळूंक आसले तितले तांचे अवकाश तांकां आसा. आनी ते प्रत्येक जावन अशे धार्मीक कार्यांत आनी वेळा पिरगेजेच्या कार्यांत इतले बरे अवकाश घालून घेताले हे यूथ आनी मुखार बरो फुडार तांकां मेळटालो. आनी आमची सगळी वेळा पिरगेज मात न्ही कासरोड वाराडो आनी मंगळूर दिवसाची आनी सगळे पवित्र सभेक ते अलंकार जावन वाडटाले म्हणल्यार खंडीत भरोसो म्हाका आसा. सो खाली मुनी एक मेसेज दिवंक अशें आसता की तुमी युथांक मेसेज दिवच्यान सांगल्यार आमचे आतां सडावत यूथ इगर्जेच्या वाठारांत आनी इगर्जेच्या अंत मात्र तांची प्रतिभा या जाल्यार तांचे तालंत तांचे देणी वापरनासतना भायर समाजांत इल्ली तांणी देणी गलसिल्यार आज न्ही जाल्यार फाल्यां जाल्यार एक पंचायत प्रेसिडेंट नाजाल्यार MLA गी MP गी स्टेट मिनिस्टर गी सेंट्रल मिनिस्टर गी जावंक चान्स आसा. तशें जाल्यार तांणी आमच्या ह्या इगर्जेच्या परिधींतावन भायर ह्या पिरगेजेच्या व्याप्तेतावन आनी पयस वचून सगळे समाजाक तांणी हातींत कान घेवन तांची सेवा केल्यार आज न्ही जाल्यार फाल्यां जाल्यार आमच्या ह्या वेळा पिरगेजेतावनूच एक बरो फुडारी जावन दी मिनिस्टर नाजाल्यार सेंट्रल मिनिस्टर नाजाल्यार एक इकॉनॉमिस्ट एक सायंटिस्ट नाजाल्यार एकलो नासा करतालो एक विज्ञानी जातालो म्हणल्यार एक भरोसो म्हाका आसा. तशें जाल्ल्यान तांणी त्या दिशेनी इल्ले प्रयत्न करी जाय म्हणलो म्हजो भरवसो म्हजी आशा आनी म्हजी त्या दिशेन तांकां चलोवंक सर बरें मागता. बरो फुडार आसा युथाक बट तांकां एक चिंता पासना. ओके आमकां अशें मेट काडी येता ते तांकां कशें एक मेट काडी येता म्हूण तुमी सांगेल. तांणी बरें मेट काडचें सांगल्यार एका पयल्यान पयलें तांकां लिडरशीप स्कील आसा ते एक्सपोज करूंक आसलो ते तांणी माउंट काडिनात नाजाल्यार तांकां प्रोत्साहन मेळना नांगी म्हणल्यार एक ल्हान चिंता आसा म्हाका. तशें जाल्यार तांकां बरें आतां एकलो लिडर कितलोय बरो जावन दी ताच्या मतींत आसली भोगना नाजाल्यार ताच्या हातींत आसले विशय आनी एकल्याक कम्युनिटी करूंक एफेक्टीव कम्युनिकेशन स्कील जाय सांगूंक. थोडे फावटी तांकां तितलें सांगूंक कळना तांच्या मतींत आसा. तशें जाल्यार बरें तांकां ऑरेटर जावन नाजाल्यार बरें डिबेटर जावन पयल्यान अंतर तांणी मेट काडी जाय. दुसरें घालून तांकां इंडिविज्युअल डेवलपमेंट कोर्स आतां इंडिविज्युअल डेवलपमेंट म्हणटा तांकां एफेक्टीव लिडरशीप स्किलांत आमकां एक बॉडी लँग्वेज नाजाल्यार एक बरें स्पिकींग स्कील नाजाल्यार तांकां दुसरे आसक्त आसले विशय तांचो खंयचे चूज करचे. तरी फावटी कितले फावटी घरच्या वत्तायक लागून आतां तांकां चड आसक्ताचो विशय मिडिया जावन आसात. मिडियाक घरच्यांनी या नाजाल्यार ताच्या शेजाऱ्यांनी या कुटुंबादारांनी सपोर्ट करना जाल्यार तांणी घरच्यांनी सांगल्यार तो इंजिनियर जावन दी नाजाल्यार डॉक्टर जावन दी नाजाल्यार दुसरें वकील जावन दी सांगल्यार तांचे थंय आसले ते प्रतिभा तांकां उपयोग करूंक जायनासतना ते आनीक फिल्डाक वतात. तशें वचनासतना तांकां आसक्त आशिल्ल्यानी तांणी तें डेवलपमेंट केल्यार बरें म्हणून म्हाका दिसता. आनी त्या दिशेन आतांचे यूथ कितलेय ऑर्गनायझर आसात आमचे जावं ती ICIM YCS कथोलिक सभा तांणी कालागिरीच्यान सांगल्यार एक हें जालें एफेक्टीव कम्युनिकेशन स्कील आनी तशेंच मिडिया रिपोर्टींग. आतां आमचे कितले मिडियांत आसात भायर मस्त पेपर आसात तांतूं सकट आमच्या हांगाच्या एक्टिविटीज कितलो जाय गी तितलो पब्लीश जायना तर म्हाजें एक चिंतप. कित्याक म्हळ्यार आतां आमच्या पब्लीक मास पेपरार जावं ते उदेवाणी नाजाल्यार खंयचे कारावाल तसले खंयच्याय पेपरार हांगा आतां कितलेंय बरी कामां चलतात त्या विशयांत रिपोर्ट येना. तशें बरें करून मिडिया रिपोर्टींग ऑल्सो वन ऑफ दी आउटस्टँडींग स्कील. तुम्ही सांगले वय लायक मिडिया रिपोर्टींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बट ऑल्सो आतां इगर्जेंत डिफरंट टायप्स ऑफ कम्युनिटी आसा. फॉर एग्जाम्पल ICYM YCS कथोलिक सभा हाका युथांनी पार्टिसिपेट केल्यार बरें गी या न्हय तुमी सांगाचे. खंडीत जावन तांणी पार्टिसिपेट करी तांचे बेस कितें जाल्यार चॅरिटी बिगिन्स एट होम सांगले बरी आमच्या खंयच्याय एक्टिविटीजांत आमच्या आल्तार भुरग्या वेदी सेवकांत हांव आराम केला. ताच्या उपरांत YCS ICYM कथोलिक सभा दुसऱ्या खंयच्याय विशंत पावल सभा सगळ्यांत ती पार्टिसिपेट करीचे तांणी
ताच्या सांगता पॅरल जावन हांवें सांगिल्लें बरी बायलाय खंयच्याय एका ऑर्गनायजेशनांत नाजाल्यार खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टींत नाजाल्यार दुसरे तांकां सेवा दिवंकय अवकाश आसा की तांकां खंयच्या वृत्त्यांत चड आसक्त आसा की त्या फिल्डांत तांणी काम केल्यार तांकां हाच्या की चड फुडार बरो जातालो. हांगा एक लिमीट आसा कित्याक आमच्या पिर्गेजेच्या भितर मात्र ही सेवा दिवंक जाता, काम करूंक जाता, तशेंच तांचे प्रतिभा विस्तारूंक जाता. भायर गेल्ल्या कुडल्या ताचे व्याप्त सड्ड जाता. एका सांगता जाल्यार उदाहरण सांगता जाल्यार भायर वतात ते सगळ्या कासरोड वारोड्याक नाजाल्यार कासरोड तालुकाक नाजाल्यार कासरोड डिस्ट्रिक्टाक तशेंच केरळा स्टेटाक नाजाल्यार कर्नाटका स्टेटाक तशें ताची व्याप्त चड जाता. हांगा आसतना काय जाता एक पिर्गेचे भितर नाजाल्यार आमच्या वाराड्या भितर तितलें मात्र ताचे चड वचोंक असले अवकाश हांगा तांणी फावंडेशन्स घट्ट करीचे हांगा ताच्या उपरांत भायर वचत. थोडी युथ्स आसात वा थोडी भुरगीं आसात खंयचेय कम्युनिटीक येवंक मोन नात तांकां तुमी खाले सांगूंक शकतात. तांकां येवंक मोन ना सांगलें ताका कारण हांगा आल्यान आमी सोदून काडचे. पयल्यान पयलें एक तांकां तशें भितर येयलें हें सांगता ताका जालें ल्हान कट्टे भितर येयले नाजाल्यार बांयच्या भितर येयले माणक्या बरी तशें जाल्यार तांची मेंटेलिटी घरांत हांवन वांटोवन येवंक आसूंक पुरो नाजाल्यार तांच्या वडिलां काली कारणांक लागून आडावंक पुरो नाजाल्यार खंय तांचो एक कोडू अनुभव जावंक पुरो तशें खंयचें आसा. तशें जाल्यार तशें येवंक कितें तांकां आसक्त ना आमी पयलें ताचें मूळ सोदून काडचें. मूळ सोदून काडटा काले जाता तांचें रिजन आमकां कळटा. ताच्या उपरांत तो उण आमी भरती करून दितात ते आमच्या सांगात आमी इंगल जातात. आतां हांव एका क्लबांत फावंडर जावन आसा 50 वर्सां 50 वर्सां जातात. पूण आमच्या क्लबांत ताका मस्त जण आसात. थोडे जाणांक थोडे सांगतात आसक्त आसा थोड्यांक आसक्त ना. खंयच्यात आसक्त आसाय तांकां आमी चड प्रोत्साहन दिवचें आसक्त नातल्यांक दुसऱ्या खंयच्या एका फिल्डाक घालचें. सो कोविडाचे पयले हांगा बेळा फिरगजेंत 3 दीस फेस्त म्हणले आसले ते कितें मुद्दे स्टॉप जाले सर? 3 दिसांचे फेस्त बेळा फिरगेजेंत आरंभ जाल्ले वजील वाजपाद्राब जावन आसतना हें मंगळूर दिसाचे पूर्ण शेतन अंगीकार म्हणलो आनी बिस्पान येवन ताका पूर्ण शेत म्हणल्यार वलायले आनी ताच्या उपरांत आमी ताच्या पयलें आली बेस्प आनी फेस्त 2 दिसा जाल्ले. ताच्या उपरांत हांगाच्या लोकांक एक जेवण दिजे इस्कॉलाच्या भुरग्यांक एक जेवण दिजे आनी सांगात मेळोन वज्हान एक सांगात जेवण करचें म्हूण 3रो दीस ब्रेस्तार आमी केल्लो. तशें जाताना काले जालें सर लोकांक हांगा येवंक एक अवकाश मेळ्ळो. आमच्या मार्गाच्या कुशीक ती फिरगज आसल्यार बसार वेताल्यांक वेगळी येगामानाक येना तितलें एक शाबीत जाग्यार आसा ही फिरगज ह्या इगर्स. तशें आसतना 3 दिसाचे फेस्त वजील वाजपाद्राब आसतना केल्ल्यान आमकां काले जालें बेस्प दुसरे दीस मेन फेस्त आनी 3रे दीस जेवणाची सरबराय अशें 3 जालें आनी तशें ताच्या वजाचो पुरसां सकट हाडून हें फेस्त 3 दीस आचरण करूंक आसलें एक अवकाश मेळ्ळो. आनी ताच्या उपरांत तो तशेंच उंदारून गेलो की 11 आमकां कोवीड आयिल्ल्या वेळार 2020 इस्वेंत ते फेस्त करूंक ना. मागीर कशें एका दिसाचें फेस्त एका वर्सा एका दिसाचें फेस्त केलां तशें करून हें जालें. मागीर आतां ताच्या उपरांत 3 दिसाचें फेस्त कंटिन्यू करूंक जावना कितें की म्हळ्यार आमच्याच फिरगजेचें एक कपेल चॅपेल कलत्तूर ताका चड आमच्या लोकांचे मिनात तशेंच आर्थीक गरजे फाटल्यान फेस्ताचो संभ्रम उणो करून त्या कपेल जाता म्हणसर तें रावयल्लें. तशें जाल्ल्यान ह्या वर्सा 2025 म्हणसर तें 2-3 वर्सां थंय रावून आतां ह्या वर्सा थावन फाटीं पयल्याच्या बरी ते 3 दिसांचे फेस्त आमी आचरण केलें. म्हाका गोत असले प्रकार कासरगोड गव्हर्मेंट थ्रू बेळा फिरगज एक टुरिस्ट प्लेस म्हूण अप्रूव जाला हाचे विशयी तुमी खाले म्हणी सांगीत की कासरोड वाराड्यांत सवार फिरगज आसल्यार केरळा गव्हर्मेंटान टुरिजम डिपार्टमेंटान अप्रूव केल्ले 1998 इस्वेंत वजील वाजपाद्राब हांगा आयिल्ल्या वेळार हाका कारण म्हणजे चारित्य कारण आसात सुमार. एक टिप्पू सुलतानाच्या बंदरेतावन जावन आयिल्लो लोक ह्या फिरगेचे व्याप्तींत वाचून आसलो. दुसरें एक कारण कितें सांगल्यार हांगा आसली तितली पोरणी गरज दुसऱ्या सगळ्या कासरोड वाराड्यांत नातल्ली. आनी तिसरें एक कारण कितें कोंकणी लोक हांगा मंगळूर देशाचे सर्व लोक तशें जाल्यार हांगा येताना आसचे पिक्चर हांगा तांचे लोकांक जावचे तो अनुभव आनी दुसऱ्या फिरगेचेर नातलो. तशें जाल्ल्यान
हे टुरिझम डिपार्टमेंटाक अप्रूव जाल्लें हें जालें. मागीर ताच्या उपरांत हांगा टुरिझम चड डेवलप जावंक कारण कितें केलां 2017 एक गुहे समाधी पुनरुत्थान हे सगळ्या गुहे सकट आशिल्ल्यान हांगा लोक चड येवंक आरंभ जालो. मागीर टुरिझम डिपार्टमेंटान आमच्या ऑल इंडिया टुरिझम डिपार्टमेंटान आमच्या ह्या पिरगेजेक स्वदेशी दर्शन म्हणल्या एका कारणाक लागून एक करोडाचे प्रोजेक्ट पास केल्ले. ताच्या फाटल्यान आमी इल्लें काम सकट केल्लें. मागीर लास्टाक आमकां वयर जावन DSC निर्देशन आयिल्लें की असलो एक सरकारा जावन पयशे घालून गेल्यार मागीर तांकांय अंतू कितें जाल्यार पार्टिसिपेशन करी जेय नाजाल्यार तांणी संग्रह आयकचें पडत म्हणून एका कारणाक लागून आमी मागीर तें स्वदेशी दर्शन म्हणलें तें एक प्रोजेक्ट आमी हांगा जावन मुंदरसूंक ओपोवन. तुमचे बाळपणार तुम्ही तुमचे फेवरेट मुवमेंट सांगला. आता एट प्रेझेंट तुमचे फेवरेट मुवमेंट काय आसा? हांव आतां ल्हान आसतना हांव एक्टर जावन आसलो. स्टेट लेवलार सकट प्रायज काडला. ताचे उपरांत वॉलीबॉल प्लेयर जावन आसलो. युनिवर्सिटीचो वायस कॅप्टन जावन खेळ्ळा. आज आमकां त्या प्रकार आशिल्ल्या कांय करूंक जायना. आतां काल म्हजें सड्ड हांवें बरोवचें. म्हज्या चडावत सकट पेपरांनी म्हजे आर्टिकल येतात. चडावत कन्नड, कोंकणी, इंग्लीश सकट. जाल्यार हांवें सड्ड बरोवचें कोंकणींत बरयतले मूळ उद्देश कितें की म्हळ्यार कोंकणी वाचतल्यांक कन्नड वचूंक जाता. तेन्ना कन्नड वाचतल्यांक कोंकणी वचूंक येना. ताचे खातीर त्या दोनी भाशेन बरयता. आनी म्हजे 2-3 बूक ऑलरेडी पब्लीश जाल्यात आनी 1-2 बूक प्रिपेरिंग स्टेजीर आसा. बेळा फिरगजीक संबंध जालो खंयचो मुनी बूक आसा की सर? बेळा फिरगजेचो मूळ आनी आतां हांवें सांगिल्ले विशय सडावत वाटावल्लो मेन बूक आमचो मलगलो लेखक स्टॅनी क्रास्ता. आतां ताका प्रायज ताच्या सांगात आमी जॉयंट जावन आमी बरयल्ली. तांचो सगळ्या कासरोड बारड्याच्या कोंकणी कॅथॉलिक क्रिस्तांवांची चरित्र आसा. कासरगोडिना कोंकणी क्रायस्तर. तो बूक आमी त्या वेळार 1000 कॉपी प्रिंट केल्लो. तो आतां मूक जाला. आतां मेळोंक ना. आतां सोदतात आनी दुसऱ्या छाप्याक दिजे जाल्यार तांचो थोडे चेंजीस करचे पडटा. आनी ते चेंजीस केल्ल्या उपरांत आनी एक करी जाय म्हणून आसा. ताका बरो एक स्पॉन्सर कडेन म्हणल्यार सो प्लॅन आसा तुमचो? प्लॅन आसा. नायस. मागीर आनी एक म्हाजो बूक देवलौकद जोडी कोले. तेन्ना हांव पब्लीक प्रोसिक्युटर जावन आसतलो कासरोड डिस्ट्रिक्ट कोर्टांत. पब्लीक प्रोसिक्युटर आसतना देवलौकद जोडी कोले हांकां बारी 20 वर्सां उपरांत एका जाणाक जर ताका शिक्षा दिल्ली डबल जिवावधी दिल्ली एक बरी विशेष काणी. ताचो पिक्चराकय सारला. त्या विशयात एक बूक बरयला हांवें. तो छाप्याच्या अंतर आसा. कंप्लीट जावना. नायस. सो एनी ड्रामा सर लायक नाटका पुरा करतात न्ही रिलेटेड काले मुनी आसा की लायक आमचे कासरगोड वारड्याक संबंध जाल्लो? कासरोड बारड्याक संबंध जाल्लो ड्रामा सकट आमी पयलें केला. आतां आमकां तशें नवें ड्रामा क्रिएशन सांगतले एका फिल्डांत आमकां वचोंक जायना. कित्याक सांगल्यार आज ड्रामा प्रॅक्टिसाक येवंक आतांचे पिळगी तयार नात. एक प्रॅक्टीस ड्रामा सांगल्यार 5 घंटे 6 घंटे जाय पडटा. 3 घंटे ड्रामा जाय जाल्यार. आमी पयलें सांजे 7-8 वरांक आयल्यार राती 1 वरांक वताले. आतां तसलें आतांच्या काळार जायना. तशें जाल्ल्यान तो ना. मागीर आतां सुलभ तुळू ड्रामा म्हणटात. आतां फाल्यां आनी परवां हांगात अंटिला बक्का अंकल्लान तुळू ड्रामा. ते रेडीमेड आमकां इल्ले पयशे दिल्यार ते बरें मनोरंजनय दितात. सुलभ आमकां ड्रामाय जाता. मंगळूर डायसिसांत 8 पुनशेत विंचून काडलात. तातूंत बेळा फिरगजी आसा. ते कित्याक विंचून काडला म्हूण सांगेती सर? अविभक्त मंगळूर DSAजीन सांगल्यार उडपी आनी मंगळूर दोनी DSAजी व्याप्तर आसात. तशें जाल्यार त्या वेळार मंगळूर DSAजीन ते कर्कोळ पुनशेत बारी मुख्य जावन आसले. आनी ते लोकल हे काले इंडियन बेसिलिका मायनर बेसिलिकान ताका नांव पडलें. ताचे उपरांत मंगळूर DSAजी उडपी DSAजी 2 जावन जावन गेले. त्या वेळार उडपी DSAजीक पडलें कर्कोळचे सा लोरेसाचे पुनशेत. ओके. ह्या वेळार मंगळूर DSAच्या धार्मीक वडिलांनी म्हळ्यार बिस्प साहेबान सुमार 8 बरो धार्मीक पुनशेतां विंचवण केली. तातूंत एक बेळाय सांगता जाल्यार आमच्या वारड्याच्या लागूनच आसचे मुडप्यो बोंदेल बिकरनगट्टे अशें सुमार पुनशेतां आसात. बेळा विसर काडला की एक मुख्य कारण मंगळूर DSAजी कासरोड वारड्यांत कासरोड केरळा राज्यांत आसल्यार कासरोड
वाराड्यांत आसा एक आनी एक कितें सांगल्यार कोंकणी लोक कसरोड वाराडे असो दुसरें सकड मल्याळी जाल्यार हांगास कोंकणी क्रिस्तांव लोक कन्नड भाशेंत कन्नड लिपींत आमची लितुर्जी सांबाळून व्हरून आसा तशें जाल्ल्यान मंगळूर दिवसेजीक केरळांत आशिल्ल्या एक दिवसेजीक आमी तांणी विंचून काडला आनी ह्या दिवसेजीक लोकांमुगाळ विगार हांकां सेवा दिवन आसात पयल्यान पयला 6 वर्सां जावन आमचो देवादीन मॅथ्यू वाज बापू तशेंच ताचे उपरांत बाजील वाज बापू ताचे उपरांत विन्संट डिसूजा बापू आनी ताचे उपरांत जॉन वास आनी आतां आमचो फादर स्टॅनी फिरेरा हे सकट वस्तू सेवा करचे उर्बेन आशिल्ले विगार तशें आसतना ह्या पुणशेंत एक प्रत्येक जावन तांणी लेखाक धरून परिगणन केला आनी कसरोड येवचे सडावत सकड यात्रीक धार्मीक यात्रीक आनी लोक हांगा बेळाय एक भेट दिवन वता आनी हे पुणशेंत इतल्या नावाडलें की हांगाचे इमाजी आजापांची इमाज येवना पडल्यार थंय काणी गेल्यार काणी मागल्यार आराधना केल्यार तांकां विचारलें तांकां मेळटा म्हणल्यार बरो असो हिंदुआंक क्रिस्तांवांक तशेंच हेर जातींक आशिल्ल्यान हें पुणशेंत जावन मंगळूर दिवसेजीन विंचून काडलां. सो आदल्या काळार बेळा फिरगज कशें आसले आनी ह्या काळार काले डिफरन्सीस असले म्हणून आमकां सांगितले. वेळा काळात कितें बदलावन मस्त आसा बेळा फिरगज त्या वेळार ल्हान आसली आतां सड्ड म्हणल्यार ताका 200 जण बसचे दितले ल्हान फिरगज जावन आसले. आज तशें न्ही आज चडून 1000 लोकांक बसकांची वेवस्था आसल्यार आतां आमकां भायर मटव घालून फेस्ता ह्या हेर खंयच्या संदर्भी आमकां लोक तितलो आसा आनी बेळा फिरगेजेंत आज पयलें आशिल्ली कितली सादारण एवरेज 250 या 300 कुटुंबां जाताना एक नवे चापेल जावन फिरगेज जावन वांटून गेली. पयल्यान पयलें कय्यार ताचे उपरांत नारंपाडी ताचे उपरांत उक्कीनाटका ताचे उपरांत हें कोल्लांगाना तो आमचो लोक आमच्या दोळ्यांच्या बॉम्बे बरी तितलोच एवरेज जावन आसलो. आतां तशें न्ही हांगा बेळा फिरगेजेचो कुटुंबां हर एक वर्स वाडूनच आसात. प्रस्तूत आतां लागीं 500 कुटुंबां आसात सुमार 150,000 लोक आसा. तशें जाल्यान आदी लोक पांय वाटेन चलून येतालो आज आज वाहनान येतात. एका काळार आमी पळयतना हांगा ಒಟ್ಟು सड्ड आसल्यार 2 या सायकलां मात्र आशिल्ली आनी 2000 म्हणसर हांगा गेटच नासले आमच्या फिरगेजेक. तशें कितें सांगल्यार लोकांक वाहनां आसली. आज तशें न्ही आज गेट आसा वाहनां आसात आनी लोक तितलें बदलावन जाल्या. आज वाहनांतली घरां येनात आमच्या सगळ्या फिरगेजेंत एक न्ही सडावत घरांनी 2-3 आसात. हांगासर एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन कितें प्रायस आसा. बेळा दुखी सेमीनच्या फिरगेजेक लक्टी जावन हांगा आशिल्लें पयलें कापितानिया कॉन्वेंट आनी सेंट बर्तोलिम्या स्कूल मात्र. ताच्या उपरांत बाजील वाजपात्र्या आयल्या उपरांत हांगाच्या लोकांक 7वेच्या की 3rd शिकोवंक बारीक कस जातात. तशें जाल्ल्यान आनी बायल्या हिंदूंच्या इस्कॉलांनी वचून शिकचें पडटा. थंय आमच्या लोकांक धार्मीक मौल्या तशेंच क्रिस्ती शिकप मेळना म्हणल्या एका कारणाक लागून हांगा हायस्कूल बंच आलोचन आराम केली. तशें जाल्ल्यान कथोलीक बोर्डाच्या अनुमती समेत हांगा 8th 9th 10th 2005, 6, 6, 7, 8 ह्या 3 वर्सां हांगा इस्कॉल आराम केले आनी 10th मुखारसून आज pre-KG तावन मास्टर डिग्री म्हणसर M.Com म्हणसर विस्तारला. तशें जाल्यार हांगाच्या लोकांक चड सवलत मेळ्ळा आनी बरें शिकोवपी मेळ्ळा. पयलें सकट हांगा 7th शिकल्यार ताच्या उपरांत शिकोवंक सडावत केन्ना पयस वच जाल्लें ना जाल्यार कुडियाल ना जाल्यार पुत्तूर पेटेक वच जाल्लें. आतां तशें ना. आतां एका क्लासीक हांगा सरवयल्यार पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हणसर हांगा शिकतले ताका अवकाश आसल्यान आमचे मस्त युवजन बऱ्या हंतार पावल्यात आनी बऱ्या कामाक पावल्यात. बरो फुडार सोदून आर्थीक रितीन बऱ्या जाल्यात. आदल्या काळार मलयाळम मीस असले हाचे विशयी कितें मनीस सांगूंक आसा. आदल्या काळार न्ही सुमार एक 10-15 वर्सां पयलीं हांगा मलयाळम मीस आसले. त्या वेळार मुख्य कारण घालें सांगल्यार 3 दिसांचे फेस्त आसतना 3 फेस्तां कोंकणी
कन्नड भाशेंत आसतालें आतां हांगासर इल्लो मल्याळी लोक कित्याक म्हणल्यार आमचे कण्णूर सर तिशिल्ले इल्ली चेडवां काजार जावन हांगा आयलीं आनी तांकां कोंकणींत मगलें करूंक येनातल्यान तांणी अशें हांगा एक पदरवाड्या वचून विचारलें आमकां एक फेस्ता संदर्भी एक मीस जायेन तशें मीस आमी ते संजेर 5 वरांक ब्रेस्तार दीस संजेर 5 वरांक मीस दवरलें आनी ताका इल्लो लोक येतालो 50 जाणां मागीर मीस जाल्ल्या उपरांत ग्रोट्टे कडेन वात कान घेवन थंय वचून एक रुजर मेसो तीर्थ जाल्ल्या उपरांत मागीर मनोरंजन कार्य सांस्कृतीक कार्याक वचून हाडल्या ओके आनी एक हांगा येदोळ तुवें विचारल्या अंतू कळ्ळें शिकपा विशयान सांगता जाल्यार आमच्या कोंकणी कथोलीक क्रिस्तांवांक पयलें हांगा थोडी सवलती आशिल्लो कळना नासलो हांगा कासरगोड वाराड्याच्या लोकांक अल्पसंख्यात लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीन सांगतात तशें जाल्यांक हांगा गडिनाडू कन्नडिगा सर्टिफिकेट आसल्यार कर्नाटकांत सीट मेळटा 5% रिजर्वेशन आसा तशें जाल्यार सुमार फाटल्या 25 वर्सां जावन हांगा सडावत SLC PUC जाल्ल्या चेडवां भुरग्यांक नर्सिंगाक हे रियायती दरेर आमची कोंकणी क्रिस्तांवांक नर्सिंगांत सीट मेळ्ळ्या आनी ती सकट पास जावन आज बऱ्या कामार आसा सगळ्या संवसारभर प्रत्येक जाण कोडियाल गल्फांत UK लंडना कडेन आज गेल्या जाल्यार हे कासरगोड गडिनाडा कन्नडिगा सर्टिफिकेट मेळ्ळ्यान ह्या विशयांत इल्लें ल्हान काम हांवें केलां कित्याक हांगार ह्या विशयांत कोणाक पयलें माहिती नासली सगळ्यांक आशिल्लें ही तांकां त्या शिकपाक ते कितें कशें सवलत दियेतून दुबळ्या चेडवां भुरग्यांक शिकोवन दिवन आज ती बऱ्या हांत्यार पावल्यात म्हाका गोत्तासले प्रकार सेंट मेरीज कॉलेज बेळा वाराड्यांत एकच कॉलेज आसो हाजे विशयी कितें मनीस सांगूंक आसा की 2010 ಇಸ್ವಿಯಂತ ಮನಾದಿಕ್ ಬಾಪ್ ವಿನ್ಸೆಂಟ್ ಡಿಸೋಜಾ ಹಂಗ विगार आनी विगार वार येवन जावन पायलें त्या वेळार हांगाच्या लोकांक SLC म्हणसर मात्र शिकोवंक आसलो इस्कॉल आसले विद्याभ्यास संस्था आसले त्या वेळार सकट बारवाड्याच्या पदराव्यांनी तशेंच हांगाच्या लोकांनी सकट मेळोन आमकां आनी कॉलेज शिकपाक असले एक अवकाश जाय म्हणल्या कारणाक लागून आमी हे सेंट मेरीज कॉलेज स्थापन करचे हे गेली ताका त्या वेळार मस्त रेग्रो पाळूंक आशिल्ले ताका इतलें एकरो जागो जाय आनी इतले साप जाय असलो प्रिंसिपल जाय इतले स्क्वेअर फीट जाय तितले करीचे जाल्यार बारीक वामट कडिचें पडला तशें जाल्यार आमच्या विन्संट डिसोजा बापानी ती सुरवात केली डिग्रीक आनी लास्टाक कण्णूर युनिवर्सिटी जावन आमी सुमार एक 3-4 वर्सां ताच्या फाटल्यान काम केलां हें ताका एप्रुवल मेळ्ळें जाल्यार कॉलेजचें एप्रुवल मेळ्ळें जाल्यार त्या वेळार आमकां थंय कादर मांगण म्हणल्यार युनिवर्सिटीचो चान्सलर पयलीं हांगा इलेक्शनाक रावल्लो आशिल्लो ताच्या मुखांतर आमकां हें कॉलेज एप्रुवल मेळ्ळें आनी तातूंत पयलीं आमकां मेळ्ळेलें ते BCom आनी BBA ह्या 2 कोर्स ताच्या उपरांत मागीर MBA आनी MCom कडेन मेळ्ळेलें आनी त्या वेळार मस्त वामट काडल्या पैकी एकलो जावन आसा आमच्या तातूंत एक आमचो दिवंगत जोनी मास्तर सांगतालो तो हांगा काम करनासलो इस्कॉलांत बेला फिरगेजो जावन आसलो पंचायत मेंबर जावन आसलो ताणें हाच्या फाटल्यान मस्त काम केलां तशें सांगती आमी हांव त्या वेळार उपाध्यक्ष जावन आसलो तशें जाल्ल्यान आमी ताच्या फाटल्यान काम केलां तशें जाल्ल्यान आज ही कॉलेज जाली आनी आतां आमच्या सर विद्यार्थीक शिकोवंक आनी बऱ्या फुडारा पावोवंक एक अवकाश मेळ्ळा बऱ्या रन जावन आसा आमचें कॉलेज आतां कॉलेज बऱ्या रन जावन आसा आतां जाय तितले भुरगे मेळटात मात्र आमचे क्रिस्तांव भुरगे उणे आसात न्ही आमचे प्रिंसिपल म्हजे कडेन आयले वार म्हाका मेळ्ळे जाल्यार सांगलें ताणें आतां मुखले जनरेशनाची भुरगीं फेस्टाचे संदर्भ काले चेंजीस करूं जो म्हूण तुमी अपेक्षितात बेळा दुखी सायबींचे फिरगेजीचे फेस्त म्हळ्यार केवल एक व्हडलें फेस्त न्ही तें हांगाच्या सडावत लोकांचे सौहार्द संमेलनां बरीं आसलें सगळें हांगा पयलीं तावूं लोक हांगा येवन मागतालो तशेंच दान धर्म दितालो आनी एक फावटी मेळोन येतालो पदरवाचे बेसांव घेतालो तशें आसतना त्या लोकांक सांगाता हाडोवंक आनी मेळोवंक आनी तशेंच आमच्या पयस आशिल्ल्या सर सैऱ्या धैर्यांक इश्ट मित्रांक आनी आमच्या काजार करून दिल्ल्या चेडवांक नाजाल्यार दुसऱ्या आमच्या मोगाच्या इश्टांक
आपण हाडूंक असलो एक अवकाश ह्या फेस्ता संदर्भी मेळटा. तशें जाल्ल्यान हो आचरण केवल एक फेस्त बरी मात्र न्ही, हें एक संवाद सांबाळना बरी इश्ट मित्रांक सैर्या धैर्यांक सांगता म्हणून असो एक बरो अवकाश जावन आसा. तशें जाल्ल्यान तूं चडावत बदलावान आनी मुखेल जनरेशनी करिनात कित्याक ह्या फेस्ताचें मौल्य तांकांचे वॅल्यूज तांकांय बरें जण ते जाणात. तशें ते यशंत आनीचे जनरेशनी हें फेस्त यशंत मुंदरसून व्हरताले म्हणलो बरो असो खंडीत म्हाका आसा. नाईस. आणि अकरेक तुम्ही एक संदेश दिजे म्हणून विनंती करता. मगाच्या सर वीक्षकांनो, बेळा फिरकेस म्हळ्यार एक केवल कट्टो न्ही, एक खाली धार्मीक जागो न्ही. हो जागो जावन आसा सगळ्यांनी बारी आराधना करचो आनी सांबाळचो जागो. सौहार्द खंय आसा गी, खंय मोग आसा गी, खंय मैपास आसा गी, तसो लोक जागो. ह्या जाग्यार आनी मुखारी जाल्यार जशें आदी तावन आमच्या मालगड्यांनी चलोवन आयिल्ली रीत आनी रिवाज आसा, तशेंच आज आमी सकट बऱ्या रितीन सांगता मेळोवन आसा. तशेंच आमच्या मुखली पिळगी, मुखल्या आमच्या जनरेशनी तशेंच ते राखून व्हरोन दी. आनी ह्या बेळा पिरगेचे तावन दुखी सायबीच्या बेसांव आनी सासाय हांगा येताल्या सर्वांक लाभोवन दी. आनी आमचे मुखेल तरणाटे ह्या विशयांत चड हुशार जावन आनी बऱ्या फुडाराक ते पावोवन दीत. आनी तांच्या आतां आसचो तांचो तो हुरूप, उत्साह, देणी, टॅलंटां आनीकय तांचे जावन उर्जीत जावन पावोवन दी. आनी सगळ्या पोवीस सभेक तांचे थंय आसचे सर बरें पळोवन पावोवन दी आनी सदांच हें उरोवन दी म्हणून तुमकां तुमचे कडेन सांगून म्हजी ही 2 उतरां करता. म्हजें संदर्शन घेतिल्ल्या बेळा मिडियाच्या सर संद्यांक आनी तांच्या हुद्देदारांक हांव काळजांत हांव आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. मोगाच्या वीक्षकांनो, तर आयचो एपिसोड हांगासर संपता. आणि तुमकां जर तर खंयचेय सवालां विचारूंक आसले तर कमेंट सेक्शनार कमेंट करा. परत आमी मेळया. सायनिंग ऑफ बेला मिडिया.